सुशेगाद म्हणल्यार थंड वारें घेवपाक भितर सरतलो आनीक भितर सरलो आनी थंडा थंडा कूल कूल पूण एसी लागलीच राजकारण कशें तापलां राजकारणाची गरमी मात एसीन सुद्दां वचची ना आनी हाजे खातीर आमी जेन्ना ह्या पात्रांवा कडेन बेश्टेच कॅज्युअली उलयताले हांवें आमच्या रिपोर्टराक सांगलें की तूं म्हणलें तुजो कॅमेरा ऑन कर आमी म्हणलें शुटींग घेवया पात्रांव कितें दिसता कुडचड्यार वारें कशें आसा पळोवपाक गेल्यार ओवरऑल वारें काँग्रेसी वटच्यान आसा ओवरऑल म्हणजे गोंयाक काय देशाक देशभर तशें गोंयांतूय बीन आनी कुडचड्यारय बी आमच्या बाजारांत चडशे लोक म्हणटात की बीजेपी परत जाय बदल नाका लोक तशें उलयतात तुमी ओपोजीट उलयता आमकां ऑफकोर्स 50-50 काटेकी टक्कर म्हणपी मेळ्ळे कितें ती कारणां आसात जाचे खातीर तुमकां दिसता की परत तुमी काँग्रेसीक हाडपाक पळयतात आतां हांव बाजारांत आशिल्ले कारणान म्हजो संपर्क जायत लोकां कडेन येता वेगवेगळ्या थरांतले लोक म्हजे कडेन उलयतात प्रत्येक मनीस ह्या म्हारगायेक विटला तांचें मत आसा की 10 वर्सां खूब जालीं ज्यो मोदीन प्रॉमिसीस दिल्ल्यो ती एकूय प्रॉमीस फुलफील करूं ना सो ताजो हो पळयलो जाल्यार तांकां दिसता की आतां सरकार बदल जावपाकूच जाय आनी तो जातलोच जर जर हांव तुमकां एकच कामा खातीर डिस्टर्ब करता कारण तुमी म्हणलें की प्रॉमिसीस ज्यो म्हणिल्ल्यो त्यो केल्यो नात फुलफील तातूंत भितर आर्टिकल 370 आसा ते लोक म्हणटा केलें राम मंदीर केलें आर्टिकल 370 हांव ऑलरेडी नांव घेतलां ताजे बरोबर जे CAA सारके UCC सारके जे पळय लॉस येवपाचे आसात ते कॉन्स्टिट्युशनल चेंजीस ते म्हणटात ते करतले ताजे बरोबर बुलेट ट्रेन जरी ना तरी वंदे भारत सारकी ट्रेन आयली सो हें तुमकां दिसना की असो एक डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा हाजेर उलयत जाल्यार स्मार्ट सिटीचें सांगपा जाय म्हाका पणजे ही स्मार्ट सिटी म्हणून डिक्लेअर केल्ली कालूय पावस पडला कालूय पावसान तांची अवतिकाय दाखयली फाटल्या तेंपाकूय तेंच जालां सो आतां खंय त्यो स्मार्ट सिटी 100 स्मार्ट सिटी नांव घेतिल्लें एकूय दाखोवंक शकतात स्मार्ट सिटीच्या नांवान शांघाय सिटीचे फोटो दाखोवपी हें सरकार कोणाक फोटोक सोदता होच प्रश्न आसा आतां CAAचेर सांगता तुका CAAचेर तांणी खूब बोबो वयल्यो मारल्यो की आमी CAA हाडलें पार्लमेंटान तांणी बील टेबलूय केलें पूण त्या बिलाक तांचे कडेन रुल्स आशिल्ले रुल्स ना पूण वॉट्सॅपार कितें दाखयताले CAA पास जालें पूण रुल्स खंय तयार करूं नाशिल्ले आतां तूं आर्टिकल 370चेर उलयता ऑर आर्टिकल 370 जालें पूण आयज थंय जे पळय आमचे आसात तो वांगचूक सायंटिस्ट आयज तो रस्त्यार आयिल्लो आसा लोक आयज उपासार बसल्यात ताणें खूब दिसांचो उपास केलो सो ताजेर तूं कितें म्हणटलो हांच्यो पॉलिसी आसा पळय त्यो फक्त वॉट्सॅपाचेर तूं खंयचें कॉन्फ्लिक्ट घे इज्रायल पॅलेस्टायन हमास ह्या हातूंत भितर आमच्या सरकारा कडेन स्टँडूच ना ते रावल्यात काँग्रेस पार्टीचो CWCचे मिटिंगेचो स्टँड तो हांचो ऑफिशियल स्टँड आमची मिडिया पेपर आयज एक सांगता पूण ऑफिशियल स्टँड दुसरोच आसता आयज जयशंकर हांव तुका अशें सांगूंक सोदतां की मोदी सरकारा भितर जितले मंत्री आसात न्ही ते सगळे ब्रेनलेस क्लूलेस केलस मंत्री एकूच मनशाचेर होप आशिल्लो तो म्हणल्यार आमचो एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर डॉक्टर जयशंकर पूण तोय बी आज सामकोच पातळी देंवन बसला कितें कारणां दिसता तुमकां की तोय बी अशें तुमी जालां म्हणटात हय म्हजो हाजेर खूब विचार जाल्लो आसा ते मोदीक अमित शाक भरपूर येतात आनी तांकां कारण कितें मोदीक शिक्षण ना जायते कडेन आमकां सगळें मेळटा कोण म्हणटा 4थी पास कोण म्हणटा 5वी पास ताजे वयर तागे खंयच येना पूण ते तर म्हणटात की आपूण MA इन पॉलिटिकल सायन्स हय MA इन पॉलिटिकल सायन्स एंटायर पॉलिटिकल सायन्स म्हणिल्लो ताणें असो कोर्सूच ना जगांत खंयच्याच युनिवर्सिटीन हो कोर्स आयज वेर दिलो ना आनी तो कोणाचो स्टुडंट म्हणटा ताजो कोण हवालो दिवपाक तयार ना ताजें एडमिशन ना कांयच ना आनी हीच ती गत की ताजे भितर मस्तेपणां आसात आनी ताज्या अगेन्स्ट हे शिकिल्ले लोक वचूंक शकनात जयशंकरा कडेन म्हाका खूब अपेक्षा आशिल्ली कारण तो आमचो पयलींचो डिप्लोमॅट हायली क्वॉलिफायड पूण तो सुद्दां आयज तांच्या सुरानच उलयता कापस्ताद ना ह्या लोकांक आनी हाकाच लागून चायना आमचेर अटॅक करता गलवानान जे आमचे 38 सैनीक हुतात्मे जाले ताका कारण जबाबदार कोण बरें आयज जर आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आसा ताणें तांकां क्वेश्चन कित्याक घेवना तो चायनाचें नांव घेवपाक कित्याक भिता बरें आयज हो आतां तूं म्हजे कडेन कितें तरी उलयता हांव सादो नागरीक तर नरेंद्र मोदी आमचो 10 वर्सांचो प्रायम मिनिस्टर ताणें एक तरी प्रेस कॉन्फरन्स दिल्या तुमी कोणेच पळयल्या सो आतां फाटले फावटी हो जो बायडन गोंयान इंडियन आयिल्लो जो बायडनाची ताजी मिटींग जाली सगळें जालें तर जॉयंट स्टेटमेंट खंय म्हळ्यार त्यो मिटींग सगल्यो अनसक्सेसफूल जावपाक लागल्यात कोणूच हाका केअर काडिनात फक्त आमची मिडिया हांगा जाय जाय तें बरयता पूण भायर वचत जाल्यार तें कांयच आसना सो हाका आतां आळबंदा हाडप म्हणल्यार ह्या सरकाराक घरा धाडप आनी दुसरें नवें सरकार हाडप
म्हाका दिसता हांवें तुमकां पयलीं कुडचड्यार कितें वारें दिसता तुमी डायरेक्टली सेंट्रलाचे उलयले आनी बरे विशय मांडले. म्हाका दिसता लोकांनी जर हे विशय आयकल्यात जाल्यार लोक खऱ्यांनीच हाजेर अभ्यासूय करतलो आनी सगळें करूनच म्हाका दिसता मतदान करतलो. पूण आतां आमी परत केंद्राक साकून स्थानीक विशयाचेर येवया. स्थानीक कुडचडे म्हणटा आसतना एक तुमी कुडचडेचे नागरीक, तुमी एक बिझनेसमॅन. हांव आज भितर आयलो, मातशी एसी घेवपाक जाय म्हणून भितर आयलो, तुमी म्हाका एसी दिली, थँक्यू ताजे खातीर. आजकाल कोण बेश्टो भितर येनाका म्हणटा आनी लोक आजकाल एटीएमांनी गर्दी करपाक लागल्या, कित्याक एटीएमाक फ्री एसी आसता म्हणून थंय वतात. पूण आज तुमी म्हाका हांगा आपयलो आनी उलयता आमची हांगा वळख जावन आमी सगळें हांगा बरे भशेन उलयले. दुसरी गजाल म्हणजे कुडचड्या वेले तुमकां हांव विचारतलो स्थानीक इश्यूज कितें आसात किंवा गोंयचे स्थानीक इश्यूज कितें जाचे खातीर तुमकां दिसता की एक कॅन्डिडेट तुमी म्हणटात की काँग्रेसीचो येवपाक जाय. आतां मूळ मुद्दो कुडचड्यार आसा ते लोक हे रस्ते फोडिल्ले रस्त्याक विटल्यात. लोकांच्यो स्कुटरी गाडयो खिळखिळ्यो जाल्यात. लोकांचे बॅकबोन फाटीकणे बी खूब हाल्ल्यात. सो हो पयलो धुल्लाचो मोठो प्रश्न. धुल्लाक लागून मायनींग तर ना, धुल्ल खंयचो हे जे पळय सद्याक रस्ते फोडाफोडी चल्ल्या तातूंतलो धुल्ल चड आसा आनी कन्स्ट्रक्शनांतलोय धुल्ल आसा. आनी हाका लागून जायते दोतोरूय सांगतात लोकांक पल्मनरी डिसिसीसूय वाडल्यात. सो हें एक कारण आनी खुबशे लोक हाका लागून त्रासीक आसात. हो मेन मुद्दो आसा. दुसरें पेट्रोल प्रायस. पेट्रोल 100 पार. कितें सांगिल्लें आमचे जायते लोक उलयताले 2014 की पेट्रोल 40 रुपयांचेर हाडून दाखयतले, पूण तें तशें घडलें ना. सो ह्योच त्यो फोटेन प्रॉमिसीस जे इंटरनॅशनल क्रूड प्रायस इतलो कमी आसा की आयज म्हज्या मतान 18 रुपयान दिवपाक परवडटा. आनी जर NDA 1 उलयतले वाजपेयी जेन्ना आशिल्लो, राम नायक म्हणटा पेट्रोलियम मिनिस्टर आशिल्लो, तेन्नाय क्रूड ऑयल $38 मेळटाली, तेन्नाय हांगा तांणी प्रायस 60 58 हाडून दवरिल्लो. पण म्हाका दिसता ते पेट्रोला थ्रू लोकांक कशें नाडपाचें हें तांचें मोठें कारस्थान आसा. पेट्रोल म्हणलें की लोकांचो डायरेक्ट संबंद येता. फक्त गाडयोच न्ही, जे कोण पळय जांचे कडेन गॅस ना, जे रांदपाक पळयतात लांकडां व्हरून, तांकां सुद्दां पेट्रोल जाय पडटा. म्हणजे ओवरऑल हें सगळ्याक त्रासदायक आसा अशें तुमी म्हणटात. पूण म्हाका एक प्रश्न सरळ करपाक जाय. आज आमी त्रिकोणी स्पर्धा गोंयाक पळयतात. तुमी काँग्रेस कित्याक म्हणटात गोंयाक आनी RG कित्याक न्ही? BJP जर नाका जाल्यार एक तिसरोय पर्याय लोकां कडेन आसा. आतां म्हजें पर्सनल मत, RG ही एक आमची रिजनल पार्टी नव्यानच तयार जाल्या. सो आमी एकच RGचें सीट धाडून आमचो वॉयस रेज करूंक शकनात. सेंटराक सरकार कित्याक जाय पडटा, लोक जायते फावटी विचारतात पॉलिटिक्सांनी कित्याक जाय. बरोबर, आमकां पॉलिटिक्स नाका, कारण आमचें काम आमी बरें. पूण देश म्हणटा तो चलतलो कसो, ताका राजकारण हें जायच पडटा आनी स्थिरताय जाय पडटा. कारण विंगड सेक्टर्स आसा. एक्सटर्नल सेक्युरिटी, इंटरनल सेक्युरिटी, ट्रेड एंड कॉमर्स, फायनान्स मिनिस्ट्री, डिफेन्स मिनिस्ट्री, ही सगळे आयाम जर सारके चलयतलो जाल्यार ताका सरकार जाय पडटा, नाल्यार रीत उरची ना, अनार्की येतली. सो आतां हें सगळें सांगतना तुका हांव सांगूंक सोदतां की हें सरकार हे खंयच्याच बाबतीचेर फोकस करूंक शकना. डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंग, ताका केन्ना उलयतना तूं पळयला? ताका खंयच्याच सब्जेक्टाचेर उलोवपाक कळटा. ताणें फक्त लिंबू मिरसांग हेंच करपाचें, कळ्ळें न्ही? आनी वाजपेयीची स्टायल कॉपी करपाची. फक्त नखरे करतात, हांकां सरकार चलोवपाक कळना. तुमी सामके स्ट्रेट अवे आरोप लायतात. 100% मोदीन म्हाका इंटरव्यू दिवचे, मुलाखत दिवची, हांव ताचे कडेन उलोवपाक तयार आसा. म्हाका दिसता मोदी जेन्ना कुडचड्यार येतलो, म्हणजे अजून आतां काय खबर ना, पूण मोदी कुडचड्यार येतलो असो बोवाळ जाता. म्हाका दिसता मोदी कुडचड्यार येतलो तेन्ना आज जसो हांव येवन तांचो इंटरव्यू घेतला तसो तांचो आनी मोदीचो एक बारीकसो इंटरव्यू जावपाक जाय आनी लोक सगळे पळोवपाकूय जाय लोकांनी, कारण म्हाका दिसता तो इंटरव्यू सामको गाजतलो. एनिवे, उलोवपाचें खूब आसा, पूण तुमी म्हत्वाचे इश्यू मांडले. थोडे लोक BJPच्या फानाक उलयले, थोडे अगेन्स्ट उलयले, पूण तुमी थोडे जे इश्यूज मांडले म्हाका दिसता खऱ्यांनीच एक इंटलेक्च्युअल विशय मांडलो असो हांव म्हणटलो. आनीक ताज्याच प्रमाणे इंटलेक्च्युअल म्हणटा आसतना हांव खंयच्याय पक्षाचो न्ही, पूण सरळ स्टँड घेवन उलोवपी एक आमकां एक सामको खडेगाद मनीस आज पयले फावटी पळोवपाक मेळ्ळो म्हूण हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा. आनीक हाकाच तर म्हणटात गोवा टॉक्स, कारण गोंय उलयता आनी गोवा आशिल्लो आमचो आयचो कुडचड्या वेलो एपिसोड. कुडचड्यार आमकां सगळे तरेचे लोक मेळ्ळे. कुडचड्यार बाजारां मेळ्ळे, कुडचड्यार रस्त्यार मेळ्ळे, कुडचड्यार रेल्वे स्टेशना कडेन मेळ्ळे आनी अशे दुकानांनी मेळ्ळे. प्रत्येकाचो विचार वेगळो, प्रत्येकाचें मत वेगळें, पूण तो मतदार 7 मेक कितें चिंतून मतदान करतलो हें आमकां 4 जूनाक कळटलें. कारण 7 मेक गोंय मतदान करता आनी 4 जूनाक निकाल येतलो. तर पळोवया खंयचे वटच्यान कुडचडेन मतदान केल्लें आसा, खंयचे वटच्यान गोंय गेलां आनी केंद्राक सरकार कोणाचें. पळयत रावात गोवा टॉक्स विथ साईदत्त कामत, ओनली ऑन RDX गोवा.